दाखयता. सर आयज सकाळी तुजी कार्यकर्ती जी आसा सगळी तुजे फुडें येयले, अकस्मात येयले आनी तेणी तुका सगळ्यांनी डिमांड केला की तूं खंय तरी तांकां जाय म्हणून. एक तरी खंय तरी हांगसर एसटी रिजर्वेशन जाता म्हणून बोवाळ पडला आनी तुका मुखाल्ली दार जे आसा हें बी खंय तरी बंद जाल्ले कडेन आसा. म्हणटकीर आतां हेजे मुखार तुमगे भुमिका कशी आसतली कार्यकर्त्यां बद्दल? आनी हांवें सकाळच्यान हांवें सांगलां तुका भुमिका म्हणजे सगळे जनतेकूय कळ्ळें आसा. हांव भारतीय जनता पार्टीचो शिस्तबद्ध एक कार्यकर्तो आसा आनी ह्या कार्यकर्त्याच्या अनुशंगान जें कितें आयज जाल्लें आसा ताजेर हें जें कितें जाल्लें आसा तातूंत भितर म्हाका पार्टी खंय आतां म्हजें दार बंद बीन कांय जालें ना. आमच्या BJPक अनेक दारां आसात, राजकीय दार आसा, संघटनेचे दार आसा, सेवा आसा, बाकीची खुबशीं दार आसात. त्या दारां भितर खंय तरी एक्कोमोडेट जातलें कळ्ळें न्ही. एक स्वतंत्र दार खंय तरी उगडटलें, सो त्या खातीर भिवपाची गरज ना. पूण लोकां जें आसा लोकांक तूं सांग्यार जाय. लोकांनी आज सुद्दां लोकांलो सगळ्या सांग्यार सुद्दां बाजारांत एक बोवाळ पडला की सांग्यार सुभाष फळदेसाय जाय म्हणून. तेजे बद्दल तुमकां कितें सांगूंक कशें आसा, सुभाष फळदेसाय सांग्या वयल्यान केन्नाय वचचोय ना. हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां, आमदार ना जाल्यार पसून तुमी 2017 ते 22 पयले आसा सुभाष फळदेसाय आमदार नासलो, पूण सांग्या भितर आसलो काय ना. सांग्याच्या प्रत्येक चळवळीन भितर, सांग्याच्या प्रत्येक मनशाच्या जिवितान भितर केन्नाय कितेंय वयर सकयल जाता तेन्ना सुभाष फळदेसाय आमदार ना तेन्नाय आसलो. आजूय जर एखादे वेळ रिजर्वेशन जालें आनी आमदार दुसरो आसलो जाल्यार हांव त्याच ताकदीन परत एक फावटी काम करतलो. परमनंट पसून जालें न्ही, परमनंट रिजर्वेशन जाल्यार पसून सांगेच्या जनतेन म्हजेर जो विश्वास ह्या 15 वर्सांक दाखयलो पळय न्ही, त्या विश्वासाक हांव फाट करून वचचो ना आनी सांग्याची सेवा करपाची. कारण ज्या वेळाचेर म्हाका निवडून दिलो हांवें एकूय संत घेनासतना सांगेच्या जनते खातीर काम करिता. त्या सेवा भाव ही वृत्ती घेवन हांव मुखार वचूं. सुभाष फळदेसाय अशा बारीक बारीक गोश्टींनी खचून वचपाचो नेम आनी सुभाष फळदेसाय फक्त आमदार जाल्यारच काम करपाक शकता हेंय न्ही. हांव आमदार नासतनाय 2017 ते 22 आमदारा पेक्षाय खूब मोठ्या प्रमाणान हांवें कामां केल्लीं. कोवीड काळ आयलो, हांव आमदार नाशिल्लो, भंय दाखयता प्रत्येकाक सप्लाय दिवपाक, प्रत्येकाक उबारून व्हरपाक, प्रत्येकाचे खंय अशें कितें म्हाका दिसता की 10 जे लोक एक्सपायर जाल्ले तांकां फॅमिलीक हें दिलें ना, अग्नी हांवें दिला आनी ताका लागून असलें कार्य करता करता हांव मुखार पावलो. सुभाष फळदेसाय कितें पयशे आसा किंवा पयलींसान आवय बापूय आमदार आसा किंवा आनी कितें हाजे खातीर आयला. सुभाष फळदेसाय आमदार आसा त्याच्या सेवे खातीर. आमी हेजे पयलीं आतां तुमगे भुमिका म्हळ्यार आमकां तुमी पळयलां की तुमगे फॅमिलीचे खंय तरी प्रॉब्लेम आसताले, कोण बरो ना जालो, एक्सपायर्ड सुद्दां जाले, तेन्ना तुमी तुगे भावजेन एक्सपायर्ड जाले तेन्ना तुमी खंय तरी महाराष्ट्रान नाल्यार हुले स्टेटी तुमी तेका मेळपा सोडून तुमी ते थंगसर पक्षाचें काम करताले आनी आतां पक्ष म्हणटा की तुजी कारवाय करता म्हणून. म्हणजे धोरण कशें आसा, पक्षाक म्हणजे आमच्या प्रदेशा अध्यक्षाक कितें मिसअंडरस्टँडींग जालें आसतलें की हांवें कितें कितें केलां. हांव फक्त देवळान गेल्लो आनी कोणाक सांगलेंय ना. ताचे नंतर आतां स्पश्टीकरण येतलें आनीक भुमिका बदलतली आनी कारवाई केले तरी कसली कारवाई जातली. म्हणजे हांव कोणाच्या इजमोलान ना. कारवाई केली व्हडली जातली. सक्षम आसा, म्हणजे स्वतंत्र विचार आसा. हांव पक्षा कडेन जे रितीन म्हजी वर्तणूक आसा, पक्षान जें कार्य केन्नाय दिल्लें आसा, अमूक कडेन वच आनी अमूक कडेन काम कर, अमूक अभियान आसा, ह्या अभियानात भितर तुजें योगदान जाय, अमूक कडेन निवडणूक जाय थंय वच. म्हजें वैयक्तीक पर्सनल कामां किंवा म्हजे घरांत भितर तुवें सांगलें तशें कोणी एक्सपायर जाले नंतर पसून थंय लाकूड घालनासतना हांवें जाहीर सभा एक वटेन उजो पेट्टा आसतना दुसरे वटेन जाहीर सभा केल्या. जबाबदारी आसा म्हणून. कारण अशा वेळाचेर म्हाका कशें आसा की हांवें म्हजे फॅमिली म्हाका म्हणटा की फॅमिलीक हांव केन्नाय पावलोय ना. म्हणजे लॉंग एक्सटेंडेड फॅमिली आसा, जॉयंट फॅमिली आसा, म्हजें घर व्हडलें आसा. त्या म्हणजे काका हे आमी जेन्ना वता पळय न्ही एकठांय रावतात, त्या घरांतली मयत जाता जाल्यार हांव पार्टीच्या कामा मुखार गेलो. आनीक विचारपाक आसलें की आयज
टी बिगर टी समाज जे आसा हेणी सरकाराक खंय तरी निवेदन दिल्लें की डिलिमिटेशन जें जावपा जाय सेन्सस जावपा जाय. सगळे लोकांचें मत अशें आसा की डिलिमिटेशन जें हें आसा हें जावपा जाय म्हणून. तेजे बद्दल तुमकां कितें सांगूचें आसता? हांव आतां कितेंय उलयलें जर जाय जाल्यार कॉन्ट्रोवर्सी जातली. म्हजें मत आनी ओपिनियन आतां प्रसिद्ध करप नासता, तें पयलीं जावपा जाय आशिल्लें. तें आतां उलोवन कांय फायदो ना. लोकांची ओपिनियनां वेगळी आसतली. हांव वेलकम करता की टीक रिजर्वेशन मेळ्ळें. जो कॅन्डिडेट दिता ताका घेवन हांव जशें पयलीं ZP पंचायत मेंबर आनी MP इलेक्शनान जसो सकाळ फुडें म्हणजे काम करपाची स्टायलच कितें, हांव 5 उठून तयारेक लागता, सक भायर सरता, 7 मतदारसंघाच्या पयलीं घराक 7च्या पयलीं केन्ना केन्ना 6:30 पावता. हांव त्या रितीनच काम करून भारतीय जनता पार्टीचो टीचो कॅन्डिडेट निवडून हाडटा. दॅट्स ऑल.